नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेवन तरेकवार विशयांचेर चर्चा केली. गोंयांत तिसरो जिल्लो तयार केलो जाल्यार ताका येवकार दिवपाचो थाराव ब्रेस्तारा दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या बसकेंत मांडलो. कलेची पुजा करपी कलाकारांची नवी पिढी घडपाक जाय, हे खातीर तांकां ज्येश्ठ कलाकारांचें मार्गदर्शन मेळपाक जाय अशें मत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केलां. बेटी बचाव बेटी पढाओ चळवळीक 10 वर्सां पुराय जाल्यात. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेवन तरेकवार विशयांचेर चर्चा केली. केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादव हांचे कडेन CZLMP 2019 आनी ESA अधिसुचोवणे विशीं चर्चा केल्याची माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ट्वीट करून दिल्या. दर्यादेग वेवस्थापन आराखडो 2019 बेगीनूच निश्चित करचो, पश्चिम घाट जैव संवेदनशील वाठार अधिसुचोवणेंतल्यान 21 गांव भायर काडपाची मागणी ह्या भेटी वेळार तांणी केली. केंद्रीय पर्यावरण आनी रान मंत्रालयाचे तज्ञ समितीन नोव्हेंबरांत राज्याक भेट दिवन गांवांची पळोवणी केली. तशेंच तज्ञ समितीन मुखेलमंत्री आनी हेर अधिकाऱ्यां कडेन वचूनय चर्चा केली. उपरांत आयज मुखेलमंत्र्यांनी प्रत्यक्ष केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्या कडेन ह्या विशयाचेर चर्चा केली. जी 21 गांवां भायर काडपाची मागणी आसा तातूंत सत्तरींतले 12, धारबांदोड्या म्हालांतले 5, सांगेचे 3 आनी काणकोणच्या 1 गांवाचो आस्पाव आसा. फाटल्या ऑगस्टांत जारी केल्ल्या ESA अधिसुचोवणेच्या मसुद्यांत 108 गांवांचो आस्पाव केल्लो. हातूंतल्यान 21 गांव वगळावचे अशी गोंयची मागणी आसा. गोंयांत तिसरो जिल्लो तयार केलो जाल्यार ताका येवकार दिवपाचो थाराव ब्रेस्तारा दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या बसकेंत मांडलो. मडगांवांत जाल्ल्या बसकेचे येजमानपण अध्यक्ष संजना वेळीप हांणी केलें. रिवण जिल्लो पंचायत मतदारसंघाचे वांगडी सुरेश केपेकार हांणी हो येवकाराचो थाराव मांडलो. ह्या जिल्ल्याचें मुखेल कार्यालय केपें आसचें आनी थंयच दक्षिण गोंय जिल्लो भवनाची स्थापणूक करची अशी मागणी तांणी केली. ह्या बसकेंत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. दामोदर नायक हे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष म्हणून वेंचून आयिल्ल्यान तांकां बसकेंत परबीं भेटयली. जिल्लो पंचायतीच्या वांगड्यांच्या म्हयन्याळ्या मानधनांत वाड जाल्ल्यान वांगड्यांनी येवकार दिलो. वेळी हांगा फुटबॉल मैदान अपूर्ण आसून लेगीत ताचें उक्तावण केलां. आतां ताच्या गेटीक कुलूप लायला असो प्रस्न थंयचो जिल्लो पंचायतीची वांगडी जुलियो फर्नांडीस हांणी मांडले आनी हें काम बेगोबेग पुराय करचें अशी मागणी केली. मुरगांव बंदरांतल्यान 4 पदरी उड्डाण पुलाचें उक्तावण जावन 24 वरां जावचे पयलींच मुरगांव बंदर प्राधिकरण बायणा हांगा राखणे वणत आनी गेट घालून पुला कडेन वचपी मार्ग आडायल्ल्यान थळाव्यांनी मुखार येवन काम बंद उडयलें. बायणाच्यान पुलाक जोडपी मार्गाचेर राखणे वणत उबारून गेट घालपाच्या कामाक सुरवात केले उपरांत वातावरण तापलें. ह्या वेळार नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार तशेंच आदले नगराध्यक्ष दीपक नायक, लिओ रॉड्रिगीज, दामोदर कासकार आनी पालिका वांगडी प्रजय मयेकार सुवातेर पावले. नगराध्यक्षान चवकशी केली तेन्ना MPAचे अधिकारी सारकी जाप दिना तें पळोवन काम तांणी बंद दवरपाक लायलें. शेतीच्या रुपांतरणा खातीर तांत्रीक नवोपक्रम, कृशी भौशीकशास्त्राची भूमिका ह्या विशयार राष्ट्रीय चर्चासत्र 23 जानेवारीक सकाळच्या 10 वरांचेर केंद्रीय दर्यादेग कृशी संशोधन संस्था म्हळ्यार ICR येलापणे गोंय हांगा आयोजीत केलां. सोयरे म्हणून कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसाय, इंडियन सोसायटी ऑफ एग्रो फिजिक्साचे अध्यक्ष डॉ YS शिवाय तशेंच इंडियन सोसायटी ऑफ एग्रो फिजिक्साची सचिव डॉ प्रगती प्रेमानीक मैती आनी ICR CCRIचे निर्देशक डॉ प्रवीण कुमार आसतले. इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा आनी SS धेंपो वाणिज्य आनी अर्थशास्त्र महाविद्यालय हांचे जोड पालवान प्रजासत्ताक दिसाच्या पूर्वसंध्येर म्हळ्यार 25 जानेवारीक बहुभाशीक कवी संमेलनाचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ बांबोळे SS धेंपो वाणिज्य आनी अर्थशास्त्र महाविद्यालयात सकाळी 10:30 वरांचेर जातली. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून शिक्षण तज्ञ प्रोफेसर मनोज कामत जाल्यार संमेलनाध्यक्ष म्हणून पुणेचे नामनेचे कवी रामदास फुटाणे हजर आसतले. ह्या बहुभाशीक कवी संमेलनात कोंकणी, हिंदी, मराठी, इंग्लीश, भोजपुरी, बंगाली, कन्नड, संस्कृत, पंजाबी आनी उर्दू ह्या भाशेंतले कवी वांटेकार जातले. तर बंगळुरू, पंजाब, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी बिहार राज्यांतले कवी ह्या संमेलनात वांटो घेतले. गोंयच्या आराध्य देवतां मदलें एक दैवत तशेंच भंडारी समाजाचे आराध्य दैवत आशिल्ले श्रीदैव रुद्रेश्वर हांची रथयात्रा सध्या गोंयभर सुरू आसा. ही रथयात्रा शिरोड्या पावली. शिरोडेच्या कपशे पंचवाडी हांगा भाविकांनी ह्या रथयात्रेक येवकार दिलो. ह्या वेळार ह्या रथयात्रेचे शिरोडा भागाचे अध्यक्ष तशेंच शिरोडेचे आदले आमदार आनी माजी मंत्री महादेव नायक, माजी मंत्री दयानंद मांद्रेकार आनी हेर हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना महादेव नायक हांणी गोंयभरात ह्या यात्रेक बेस बरो प्रतिसाद मेळटा अशें सांगलें. कृषी मंत्री रवी नायक हांच्या अध्यक्षते खाला ही यात्रा सामाजीक एकचार वाडचो ह्या उद्देशान काडल्या. गोंयच्या सगळ्या लोकांचें कल्याण जावचें आनी गोंयकार समृद्ध जावचो अशी मागणी आपणे देव रुद्रेश्वरा कडेन केल्या अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. पंचवाडी, शिरोडा, बोरी, बेतोडा पंचायतींतले भाग करीत ही रथयात्रा भायर सरली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
नमस्ते भारत, मैं हूँ आपकी बेटी। थैंक यू। 10 साल पहले 22 जनवरी 2015 को आपने मुझे एक गिफ्ट दिया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान शुरू करके। गर्भ में बेटी की हत्या ना हो, इसके लिए हमने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान शुरू किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की इस पहल से सोच बदली, परिणाम बदले। तभी तो जन्म के समय प्रति 1000 पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या 918 से बढ़कर 933 हुई है। 4 करोड़ से ज्यादा बेटियों के सुकन्या समृद्धि खाते खुले। पढ़ाई में बाधा ना हो, इसीलिए 97% से अधिक स्कूलों में अलग से शौचालय बनवा दिए। आज साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मेडिकल में करीब आधी एडमिशन हम गर्ल्स का होता है। आज खेलों में हम देश के लिए ढेरों मेडल्स जीतते हैं। प्रधानमंत्री जी ने तो बेटियों के लिए सैनिक स्कूल से लेकर सेना तक के द्वार भी खोल दिए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का एक दशक हमारा दशक। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. प्रियोच्या गोवा जागोर असोसिएशनान श्रीदेव श्रीकृष्ण जागोर देवस्थान आनी कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या पालवान 12वो जागोर महोत्सव शुक्रार आनी शेनवार अशे 2 दीस गाळवाडे प्रियोळ हांगा जातलो. गोवा जागोर असोसिएशनाचे अध्यक्ष हेमू गावडे हांणी श्रीदेव श्रीकृष्ण जागोर देवस्थानाचे अध्यक्ष राजेंद्र गावडे हांणी म्हायती दिली. 24 तारखेक सांजे 6:30 वरांचेर जावपी उक्तावण सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, महाराष्ट्र राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री आशिष शेलार, राज्याचे जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार आनी कार्याध्यक्ष कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हाजीर आसतले. कलेची पुजा करपी कलाकारांची नवी पिढी घडपाक जाय, हे खातीर तांकां ज्येश्ठ कलाकारांचे मार्गदर्शन लेगीत मेळपाक जाय अशें मत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केलां. ते कला अकादमीत कला आनी संस्कृती खात्या वतीन आयोजीत कला गौरव आनी कला वृद्धी पुरस्कार भेटवण सुवाळ्या वेळार उलयताले. कले प्रती समर्पण आशिल्लो कलाकार कला अजरामर करता. कलाकाराक ताच्या कलेच्या योगदानांतल्यान संस्कृताय जपता ती तिगोवन दवरपाक व्हड योगदान दिता अशें कार्यावळीचे मानाचे सोयरे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी म्हळें. ह्या वेळार कला आनी संस्कृती खात्याचे सचिव सुनील अंजिपिका, पुरस्कार निवड समितीचे अध्यक्ष कमळाकर म्हाळशी आनी पौर्णिमा केरकार तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगुण वेळीप हजर आशिल्ले. मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकी ह्या वेळार कलाकारांक पुरस्कार भेटयले. प्रजासत्ताक दीस 2025च्या उत्सवाचो एक भाग म्हणून संरक्षण मंत्रालयान नवी दिल्लीच्या राष्ट्रीय नाट्य शिबिरात आयोजीत केल्ल्या नाच सर्तीत गोंय राज्यान दिवली नृत्याचे सादरीकरणा खातीर पयलें इनाम मेळयलें. गोंय सरकाराच्या सांस्कृतीक दायजात पारंपारीक नाच, लोकगितां, दृश्यकला, संगीत आस्पावता. गांवगिऱ्या वाठारांनी अजुनूय ह्यो कला सांबाळून दवरल्यात. ताची चड प्रसिद्धी आनी प्रचार करपाक म्हणून आतां क्रुजाचेर येवपी पर्यटकांकूय दर्शन घडोवपाचो पर्यटन खात्याचो विचार आसा. धालो, फुगडी, मांडो आदी लोकनृत्यांचो हांणी गोंयच्यो सीमा हुपून पुराय देशभरांत लोकप्रियता मेळयल्या. राज्य सरकार गोंयच्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचो प्रसार करपा खातीर आनी परकी पर्यटकांक आकर्शीत करपाचो यत्न करता. हाका लागून थळाव्या लोकांक रोजगाराची संद मेळपा वांगडाच गोंयची कला, संगीत आनी अन्न संस्कृताय नव्या उंचायेर व्हरतली. तशेंच पर्यटन क्रुजांतल्यान थळाव्या कलाकारांक तांची कुशळटाय दाखोवपाची संद मेळटली. गोंयची अन्न संस्कृताय ही एक म्हत्वाची संपत्ती. ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून सरकारान मांडवी आनी हेर राज्यांतल्या हेर वाठारांनी गोंयचे सांस्कृतीक दायज आनी अन्न संस्कृताय प्रदर्शीत करपाचें थारायलां. बेटी बचाओ बेटी पढाओ चळवळीक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ही चळवळ एक परिवर्तनकारी लोकसंचलीत उपक्रम जाल्या आनी सगळ्या थरांतल्या लोकांचो सहभाग तातूंत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की ही चळवळ लिंग भेदभाव पयस करपाक आनी चलयांक शिक्षण दिवपाक योग्य वातावरण तयार करपाक आनी तांची सपनां साध्य करपाक संद मेळपाक मदत करता. इतिहासीक नदरेन कमी बाल्यलिंग गुणोत्तर आशिल्ल्या जिल्ल्यांतल्या म्हत्वाच्या सुदारणांचेर प्रधानमंत्र्यान भर दिलो. जागृताय मोहिमेक लागून लिंग समानतेचें म्हत्व सखोल जालां अशें तांणी सांगलें. उल्लेखनीय मार्गदर्शक तत्वां साध्य करपा खातीर लोकांच्या आनी वेगवेगळ्या समाजसेवांच्या संघटनांच्या समर्पीत यत्नांचे तांणी उपकार मानले. तशेंच तळागाळांतल्या हे चळवळीक उर्बा दिवपी सगळ्या भागधारकांची तांणी तोखणाय केली. चलयांच्या हक्कांचें रक्षण करप, तांचें शिक्षण सुनिश्चित करप आनी भेदभाव करिनासतना ती भरभराटीक पावतली असो समाज तयार करपाचो उलो मोदी हांणी मारलो. सुण्यांची नोंदणी करपाची प्रक्रिया शार उदरगत खात्या वरवीं जातली आनी ती अधिकृतपणान फेब्रुवारीच्या पयल्या सप्तकासान सुरू जातली अशें खात्यांतल्या सुत्रांनी म्हायती दिल्या. फाटल्या कांय वर्सांत नागरिकांक हिंसक जातीच्या घरगुती सुण्यांनी चाबपाची प्रकरणां उजवाडाक आयल्यात. अशा प्रकरणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकारान सगळ्या तरेच्या पोशिल्ल्या सुण्यांची नोंद दवरपाचो निर्णय घेतिल्लो. सुरवेक हें काम गोरवा सांबाळ खात्यान करचें काय पंचायतीन करचें हाचेर चर्चा जाली. पूण आतां हें काम शार उदरगत खात्या कडेन दिलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची दिल्लीत भेट घेवन तरेकवार विशयांचेर चर्चा केली. गोंयांत 3रो जिल्लो तयार केलो जाल्यार येवकार दिवपाचो थाराव ब्रेस्तारा दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या बसकेंत मांडलो.
कलेची पुजा करपी कलाकारांची नवी पिढी घडपाक जाय हे खातीर तांकां ज्येश्ठ कलाकारांचें मार्गदर्शन मेळपाक जाय अशें मत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केलां. बेटी बचाओ बेटी पढाओ चळवळीक 10 वर्सां पुराय जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.